इलेक्शन? आमी लोकसभा इलेक्शनाच्या प्रचाराक जेन्ना भोंवता तेन्ना खूब भरभरून प्रतिसाद आमकां लोकां कडल्यान मेळटा. कांय अवघे दीस उरलेले आसात, 5 ते 6 दीस उरल्यात आनी ह्या सगळ्यातूंतल्यान लोकां कडेन जें पावप जाल्लें आसा आनी आमची जीं खासदार निधींतल्यान कामां आसात, अन्य प्रोजेक्ट्स आसात, तातूंत आयुश हॉस्पिटल, मोपा एअरपोर्ट, इन्स्टिट्यूट ऑफ वॉटर स्पोर्ट्स, हें सगळें जें आसा हें सगळें लोकां कडेन आमी पावयल्लें आसा, सारक्या बऱ्या तरेन पावयल्लें आसा. आनी आमचे माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदी हांणी जें फाटल्या 10 वर्सांत जें काम केल्लें आसा तातूंत लोक खूब इम्प्रेस जाल्ले आसा आनी नक्कीच लोकांनी ठरयिल्लें आसा की ह्या फावटी परत एकदां नॉर्थ गोंयान जें आसा ती डबल हॅट्रीक ही नक्कीच जातली आनी म्हाका अशें दिसता की मार्जीन जें आसा तें नक्कीच 1 लाखाच्या वयर आसतलें.